डिस्चार्ज जाल्ल्या उपरांत पिडेस्ताक ताच्या पयलेच्या जिवनाच्या रितीक पाटी येवंक इल्लो तेमकाण घेता. ह्या तेंपार कितले चलनवलन करयेत आनी व्यायाम करयेत म्हणून तुमी समजूवचें मस्त गरजेचें. हरेकलो पिडेस्त विभिन्न आसले निमती तांकां हुशार जावंक जाय असो वेळ दिवन सुस्निकायेन रावाचें. कालें करता सई 4-5 KGचे की चड भात आसले उखलूंक नजो. तेंतू काय ना, आपेसाचे फैल मात आसा. सांगल्यार हांव हाण दिती नातली गी. तुवें हाता वयर वत्तड घालूंकच नजो. हात ही चड पयस मेटूंक नजो. अशें कितले दीस अशें ऑफिसान तो क्रिकेट टुर्नामेंट लग्गीत आसा. ऑफिसाक अशेंत, पूण तुवें खेळूंक वसूंकच नजो. आनी 1-2 म्हयने तुवें जोरान चलचें आनी पुरा करूंकच नजो. जायत वॉकिंग म्हणी करयेत न्हय. दिसाक 3 फावटी 10 मिनटां चलयेत. दीस वेता वेता चड चली येता. चड पयस वसूंकच नजो. खंय पणी हार्ट बीट चड जाल्यार थंयच रावायचें. डिस्चार्ज जाल्ल्या मागीर थोड्या तेंपा उपरांत पिडेस्त हुशार जावन मेटां वेगी वेगी सडटात. मेटां सडटना देग एक ना तर दोनी हातांनी धन सडीचें, पूण खंयच्याय कारणाक देग धन बागोवन रावूं नजो. ऑपरेशन जाल्ल्या उपरांत घरास आसल्या कारणा वरवीं तुमच्या कुटुंबाच्यांक बेजार जावंक पुरो. हे सामान्य, पूण ती चड तेंप बेजारायर आसल्यार तुमी डॉक्टराक कळयचें. तुमच्या कुटुंबाच्यांनी खंयचेय त्राण घालन करचें काम करूंकच नजो. 1-2 म्हयन्या उपरांत 30 मिनटां त्रास नासतना चलता पर्यंत खंयच्याय कारणाक लैंगीक संपर्क करूंकच नजो.